मोगाच्या न्हू, आमी क्रिस्त येण्याच्या काळार आसा. आमच्या सोडवणदाराच्या येण्याक राखून आसा. ताका आमी साबार रितीनी, साबार घडितांनी मनशां थंय भेटता. प्रत्येक जावन दुबळ्या धाकट्यां थंय आमी विशेश तरान भेटता. हांगासर दया विशेश भुरग्यां थंय क्रिस्ताक आमी भेट येता. ही भुरगीं कुडींत विविध रितींनी उण आसलीं आसात. तुमी ह्या संस्थेक खुद भेट दिवं येता वा तुमची फुल ह्या फुलाची पाकळी ह्या संस्थेक दिवन क्रिस्ताक भेटिल्लो अणभव जोडूं येता.